वजे मंचेरी वास मलगड थावन देवण आयली मोटो घालूंक इंदा तळे कातरूंक साहित्य एकठांय करूंक वाड्यांची सांगाता मेळटना कुटुंबांची पयस आसली तांकां सांगात दिवच्याक अवकाश मेळिल्लो. देखून एके वरवीं दिवन लग्नाचें कार्य करच्या येस म्हण्यांक तांणी सांगात दिल्लो आसा आनी तांणी दिल्लो सांगात वजे रोपी आशिल्लो आनी ताका म्हणचें आसा वजेबांचे रिवाज. तिसरी रिवाज परत हांगासर जिवाळ जाल्या गडी उदेल्या वजे बांदिल्ली आपले भेंडार दबाजे रितीन वजे घेवन मतपा घेवच्याक आयती जाल्यान अपुरबायच्यो घडयो मुकल्यो त्यो हांगासर ह्या मठवान पाशार करतना संतोष पावया तांकां स्वागत करच्याक. आयल्यान आयल्यान तुजी आनी ना जाल्या वेळ आनी ना जाल्या वेळ आनी इतलो कितें वेळ तुमची वोजी पावो. वोची येवचे वाटे आनी आसलो एक खेळ आनी आसलो एक खेळ आनी तसो जालो वेळ आमची वोजी पावो. वोजी हाण रावल्या आनी पांय आमचे व्हडले आनी पांय आमचे व्हडले आनी आतां सोडया कोवळे तुमच्या मांद्र्यांचे. इस्मोलाचे पेटेन सांतांतोणीचे बिग सांतांतोणीचे बिग आनी आतां दिया रिग तांच्या वोजियांक. हे घरचे आजबोन्या हो म्हणटा हे बिलकट्या गुरकार हांव न्ही रे, हांव सांगता रे, हे नवऱ्या गेल्याच बण्या. हो म्हणटात थेटका तावणू बडका तावणू मुडला तावणू फाडला तावणू कुटमांच्यानी बांदले वजे माटवाच्या बागलाक पावला आमकां भितर येवयत गे. भितर येवयत का म्हणटात. आ देव बरें करून दी. देव बरें करूं. इंत्रो ये रे पुता. बापल्याणी मावळ्याणी आखयन मामान आनी मेवण्यान बांदिल्लें वचें दबाजे रितीन वय, माटवा घेवच्याक आयतें जालां बेंडार दबाजे रितीन माटवाक वचें आयलेलें आसा. कशें पावया तोंडार इल्ल्यो आसो दिवया वजें बांदिल्ल्याक आमचोय सांगात. गुरकरामा हो म्हणटात. वजें घेवन आयल्यात. वय. वाट कशी आशिल्ली? वाट सांगचें कितें कितें जालें? काटे तावणू आमी बाय सारल्या आ. एका फांत्यार बाय सारल्या वय. थंय तावणू इणोली फोदवा पावल्या. आ. आतां देवांक दोन फायणी देवल्या आमी सोडोंक आतां चार फायणी जायचे की म्हणून. कांय जायना फुल्ल चार्ज करून तुमकां धाडल्यार तशें जाल्यार वडनी चार पांय दोन पांय तुमी वयर पावतात. म्हणटात. ताका टेन्शन ना. जायत म्हणटात. आ, मस्त वरवी हाडल्या. वय. बाप्पून आखयन मामान आनी मेवण्यान बांदिल्लें वोचें हांगासर तुमी पावयलां. वय. कोणें खंयचें वोचें दिल्लें जक्की दट कळाचे वजे आनी की आसात सगळ्यांचे एक केलमेणाच्या काजाराक वजे म्हजे बांदीचे म्हणून. वय गे. वय, ते आमी फाल्यां पावयता उरली वजी. आतां पुरो येवना गे. पुरो येवना, आकरेचे खाजार न्ही हांगा. आं तशें. आं तशें. गम्मत आहे साईचे म्हणून. वय. वय. हय. जक्की दट आनी क्लारा बायन तांच्या पुताचो रोस गद्दळेन जावच्याक मोटो सोबयलो वीज देवी आनी फुलां तोरणांनी. भारी बरो. कार्य सोबयलां तुमी सैरें दैऱ्यांनी ददोश जाल्यार कार्याची येसमान आनी येसमानी कितें म्हणटाय? भारी संतोष, भारी. संतोष. आतां हो जें कोणें खंयचें दिल्लें ओणयेन कळाचें. वय, कळयाचें. धाडटू. दोनी खान दिवन आसतलो. वय. दिल्लें आयलां गी आनी कोणें सर्तीक दिवंक आसा गी म्हणून. आं, तेंच कितें म्हूण सांगल्यार, आं. दिल्ले रीण आज कोणी फाटी दिना. दिना गी. चड कोणी दिनात जाल्यार आमकां चड भरोसा दिता म्हणून. वय. वय, त्या देखून आं. तुवें सामा आयकाचें आतां कोणा कोणाचें वजें कितें म्हणून. हांगा रे पुता. सांगूर करा. आं, तुका इलाच्या घरा पावतना वय. हांवें सांगलें न्ही रे, वजी कोणाची कोणाची म्हणून. हळे लांब चीट दिलाय. आं. वाचून सांगता. वाचून सांगचें न्ही रे. आनी कशें? इतलो लोक आसा, संतोषान एक पोदा मुखांत सांग रे. पदा मुखार सांग. आं तशें. आं, सांगा दिता तें वय. म्हाका. जाय बँड करा मा तिका हातान धरून आले आपले. आं, ते रेडी आसात. आतां हो जें बांदिल्लें पदर उपर घरचे येसमानांक तुमी सांगूंक रेडी आसात. वय, वय. जक्की दट्टू तुमी क्लारा बाय आयकल्यार पुरो. आयकतात. ओके. आमी आयकोन खुशी पावता. सुरू करया गे. सुरू करया. हांव आसा. जायत. पॅन कार्ड तिका आले रे पुता. धर्म तोटांत गम्मत आसा आज. बरें वा. मार्सेलीन बायच्या नातवाक आज रोस. बाबा. पोची आयल्यांत पळे रास. अरे. गावक आसात वोयो आनी वेस. वेस. धर्म तोटांत गम्मत आसा आज आज. मार्सेलीन बायच्या नातवाक आज रोस. रोस. पोची आयल्यांत पळे रास. रास. गावक आसात वोयो आनी वेर्स. वेस. भोवतीस बापूचो दुकर आनी मेरी मावशीचो कोंबो, जसलिनाचो गडाय आनी सुशांताचो मुडो, पावलीन बायेची पोपला. बरें वा. पोपळा. लॅन्सिया म्हणजे पडवळे आनी बिज्जी बायेचे कुवाळे, सिसिल बायेचे नार्ल आनी रिची दाटूचे तेंडले, विना बायेची बिंबळी. बिंबली, बरे वा. गम्मतोटांत गम्मत आसा आज आज. जोकिया म्हज्या पुताक आज रोस. रोस. ओची आयल्यांत पळे रास. रास. गावंक आसात ववयो आनी वेर्स. वेस. बँडकरांच्या पदाक एक सभेत नास. जाय जाय नाच. नवरो बाप इल्लेशे बँकाट घालोवचें सकडां वजें बांदली. मस्त देव बरें करूं. वय, देव बरें करून दी. आं, आमी सकडां थाळयो पेटोवन तुमकां शाबास म्हणटा. देव बरें करून दी, देव बरें करून दी. आतां राव गुरकरा, हांव विचारता. हो म्हणटा. वडोल तो भितर रिकतना हांव बुटाक इतलो लेट म्हणलें, पियोन येवचें, धर्मांक पियोवचें न्ही म्हणून. तूं पियेना गे? हांव पियेता रे, हांव लेकासो न्ही रे. लेकासो म्हणल्यार कशें? कितलो लेकासो पियेताय? लेकासो म्हूण सांगल्यार रे, आज आच्या लेकासो. आनी? फाल्यां तुज्या लेकासो. आं. पोरवां संतूच्या लेकासो. वय गे. ताच्या उपरांत जाकबाच्या लेकासो. लेकासो म्हणल्यार तशें? आं, लेकासो. आं, तशें म्हणल्यार तूं सदांय पियेताय म्हूण जालें. सदांय कशें रे? मग आज जालें न्ही? खंयचो दीस? आज शुक्रार. शुक्रार जोकीच्या घरा कशें आसा मू. वय. फाल्यां? फाल्यां सोनवार. सोनवार. आं. पियेल्यार आनी एका सोनवार पिवचो. वय गे. आं. ताजे उपरांत? भरून आयतार न्ही? आं. आयतारा पियेल्यार आनी एक आयतार पिवचो. आं, तर हप्त्याक एक म्हणल्यार सदांय जालें तुजें. ते कशें जाता रे, आयतार हप्त्यान एकच दीस येवचो न्ही रे. तशें गे? वय. हो, तशें म्हणटा. मागीर सोमार एक दीस, मंगळार एक दीस. आतां हांव एक सांगता, ते सोरो बरें न्ही, जिवाक बरें न्ही. गांधीजीन कालें म्हळां गोता की आं. सोरो आमचो दुस्मान म्हळां. जेजून कालें म्हणलां, दुस्मनचो मोग करा म्हणलां. हो, तुजे कडेन तशें हें उलोवचें कालें न्ही. तुमच्यो गजाली. आं? आतां अकरेक सांगता हांव कालें गोता की. सांग. आतां म्हजे एक वळखीचो बरो ब्रदर आसा, तो सोरो सोडयता. आं, ताजे लागीं या आमी. आं? अरे हांगे लगे सोरो सोडयता जाल्यार आं. फाल्यां सकाळीं ताच्या घरा या गी. या, हांव पण व्हरता, हांव वेवस्था करता ताका. कित्याक वता गी? आं, सांग. पोरू केरला सोरो व्हरतना हं. 4 खेणां धरला मंजेश्वरच्या कुश्टान. वय गे. ब्रदर सोडयतले सोडून दी. गुरकारामा सोरो तुजो सोरो धरलो सोडोवचो ब्रदर न्ही, सोरो सोडोवचो ब्रदर आमचो. सोडोवचो गे, पियेलो ताका सोडोवचो. ब्रदर जायचे म्हणना रे. आतां आमचे पळय कितले सांगात आहात, सोरो सोडले जाण कितले जाण आहात हांगा, आनी सोरो पिवंक धरले जाणी आसात. तशें तर सोडो सोडून ब्रदर जायचे म्हणना, आमकां म्हण आसलें आमी सोडचें. जायत समजलें न्ही? गुरकारामा, आतां वेळ जालो, आमी वय, वय. मुकली करया. येजमान कशें आमसर आसो मुखार आमी मुकली वाट धरया आतां. आं, जायत. हे वजेच्या गुरकारामा हो म्हणटात. बरें बरें सांगलें तुमी. तुमचें कांय पोरणे कांय आहलें सांगल्यार बरें, म्हळ्यार प्रायम वता सुमार आसात. पोरणेंतलें पोरणें. पोरणे गे. वय, वय. इतरो कितें रे? कालें पोरणे म्हणजे पोरणें. हो आद. येजमान हांगे. आसा गे कांय? आदलें पावत. आदलें वय. पावत. आं. आसा कितें सांगात दिवंक म्हाका? बरें, आसा न्ही तूं? सांगताले आद्द पळय आमी. जायत पळया सुरू करया. आं. लाद्रो पेरीस म्हजें नांव, म्हाका जायना सगळो गांव, वाड्यांतल्या सरगारांचो कुंपाद्र हांव. म्हजें नांव पेद्रो जुवांव, लोक म्हणटा सोरेचे बुयांव, लोकांच्या तोंडांत घासता म्हजा म्हजें नांव. लाद्रो पेरीस म्हजें नांव, म्हाका जायना सगळो गांव, वाड्यांतल्या सरगारांचो कुंपाद्र हांव. म्हजें नांव पेद्रो जुवांव, लोक म्हणटा सोरेचे बुयांव, लोकांच्या तोंडांत घासता सदां म्हजें नांव. आमी दोगी बेकार आसाव काम नासतना, लोक आमकां म्हणटा बोवा पाट भगवाना. खंय सोदून गेल्यार आमकां काम मेळना, देखून आमी वाटेस विकता गंत नासतना. ह्या भारताच्या बोवारी झुजाची चलता तयारी, कांय पण थोडी वायट जट घडात आमच्या गांवारी. या इमर्जन्सी वेळारी दाखोवंक आमची सिपायगिरी, दोगांयनी रगचे म्हणून चिंतला मिलिटरी, पालांच्या पालांच्या बस्सार आमी वेता मिलिटरी. देखून तुमी भियेवचे नाका भाव आनी भयणी, जर आमची गरज पडा तुमच्या संगतीनी, तयार आमी लाद्रो पेद्रो what is company, तयार आमी लाद्रो पेद्रो what is company. Boat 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 boat. Hello. Hello. राव राव, हांव सांगता, हांव सांगता. गुरकारामा, ओ म्हणटात. दोन पदां म्हणून वय. आमकां गम्मत केलें वय. आनी कांय उरोवंक ना, आनी आसा एकच परवांच्या जेवणाची तयार आहे. तयार आहे. वय वय. वय मग वय. हे पुरा वरवी रश्या कुशीक तुमी पावयचे. वय. हें आनी एक कितें म्हणून सांगल्यार रे, कालें. बियांव आसा न्ही वय. सोरो 8 वर्सां पयलें तिमोतीन आंतोन मातये भितर पुरून दवरलो. आं वय वय, ताका वचत सांगा नाका म्हणून सांगलें ना हांव, जाल्यार सांगाचें पडलें म्हाका. तेवय जक्की दाटवा पळय वय. अपुरबाय असो कृशी कश्टी मनीस, वय. तोटांत गाद्यांत काम कर पुरासण जाताना पळय वय. इंग्लीश ताका रुसाना, देखून घरात वय कंट्री देखून पळय गे कंट्री घेवन रेडी जाला तुमकां मोरया दिवच्याक. देव बरें करून दी. भायर तावन कांय हाडूं नाय रे. कंट्री न्ही हो. कंट्री न्ही. 25 वर्सां कुवेटान काम करनासतना आ. कंट्री ताका रुसचो न्ही, वो जर्मनी जावन ताडलो. वय गे. वय वय वय. बोटलो पळयतना जर्मन दिसता, पूण गोटी पळयतना पळय देव गे. बरें करून दी, देव बरें आ. करून दी. इंत्रो हो माणकरनाथ सांबाळ धर रे पुता. गुरकारामा, वज्याची मर्याद पावली. वय पावले. आमचो यजमणी येयलो आमसरचो, आ. आमसर चड ताका त्या देखून आमी जाता इतले बेगीन. वय. ह्या दुकर आनी बोकरो वयल्या इलाराच्या घरा वयर मारूंक आसा न्ही आतां. वय वय. वोजी पुरा रस्त्याक पावया जायत गे. जाय. पळया तूं एक सामान हात दिया पळया. मग चेडो अपुरबायेचें वजें कुटुंबांच्यानी हांगासर बांदिल्लें आसा आनी अपुरबायन हांगासर तांणी सोबयल्लें आसा. तांकां सगळ्यांक आमी एक पटी घट्ट ताळयो पेटोवन शाबास म्हणया.